Konkani sotaduga uskagoti sotaduga ushamona sotaduga sopegori sotaduga ushamona sotaduga Misachi sorpuso, nunca gloria debe cuidar. Misachi sorpuso, nunca gloria debe cuidar. Sokoshari, sotatuga, uskiagoti. Sotaduga, Sushamona, Sotaduga, Sobekori, Sotaduga, Sushamona, Sotaduga, Sobekori, Sotaduga. इवन वेगस हिकायस जेवच्या जीवनपणाची भागीदार कर म्हूण तिच्या आत्म्या पासत आमी सान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मुगळ भाव भयणो, भावार्थान आनी विस्वासान जिवंक जेजू आयज आमकां आपयता. भावार्थान आमी देवाक आजीर आसा म्हूण पळोवया आनी विस्वासान आमची प्रार्थना ताका ह्या मिसांत उबारुया. कांय पावटी आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आल्ला आनी विस्वास उणें जाला. ह्या चुकीचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत म्हाजी वंशदान सांकवार मरी सोगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पोदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पळोवं. आमेन. Misachi
प्रार्थूया. सर्वेस्परा स्वताच्या आनी शांतीच्या बापा, दोन दुताचे शिकवणेन तुवें पवित्र सभेक दिल्लो भावार्थ मनशाच्या जोगड्या वरवीं दडबडना जावंक आनी सगळे पवित्र सभेंत धीर शांतीन सांबाळूंक भगवंत इरणेव तुजो धर्मोद्योक्षांनी रक साक्षी मोरो पुर्यान वावुरलो. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ आनी मोग वाडय आनी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करून तुजे शांतीन आमकां सांबाळ. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता राजभोग चलयता ससनेच्या ससनंक. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायलाच्या पुतां धुवानो तुमचेर विरोध म्हणजे इजिप्त देशांतले हांवें भायर काडलां त्या सगळ्या घोराणांचेर विरोध. सर्वेस्पोर बाकीत करून कितें सांगता तें आयकात. प्रितुमे वेल्या सगळ्या कुटुंबां मदें फकत तुमकांच हांव वळखतां. देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां खास लावंक वेतां. आदींच फुडें येवजी नासतना दोग मनीस बरोबर भोंवतात. आपणाक शिकार मेळ्ळो नासतना रानांत शिव गोरोस घालता. आपणें कांय दोरी नासतना शिवांचो पेटो किवची मारता. फास मांडिना जाल्यार सुकणें जमनीर पडटा. शिकार मेळ्ळो नासतना जमनी वेलें फास कोण तरी काडटा. शारांत तुतुरी वाजत आनी कोण तरी भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर धाडिना जाल्यार शारांत नोश्ट येता. तेच परी सर्वेस्पोर आपल्या सेवकां प्रवाद्यांक आपलो गूट सांगिनासतना कांयच करिना. शिव गोरोस घालता. कोण भियेनासतना रावत. सर्वेस्पोर उलयता. बाकीत करिनासतना कोणाच्यान रावूंक जायत. देवान सोदोमाचें आनी गोमोराचें निसणटण केलें तशें हांवें तुजें निसणटण केलां. आनी तुमी एका उज्याच्या इंगळ्या पोरी जालीं तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात. उलयता तो सर्वेस्पोर. इस्रायला, ह्यो वस्तू हांव तुजे विशीं करूंक वेतां आनी ह्या हांव तुजे विशीं करूंक वेतां. देखून इस्रायला, तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा. देवाचें उतर हें. देवाचे ओळखकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब आमी गावुया. B1 आमचे लागीं देव उलयला. पान 21 B1 पेज 21. आमचे लागीं देव उलयला. आमचो जबाब आयकूंक रावला. सर्वोच्चालो तुमी उठा. सर्वेस्पोराक व्हडल्यान सांगा.
सगळीं बी रावन उद्गाराचें गायन गावुया. B10 पयलो श्लोक 5:27. B10 पेज 27. सर्विस्पोर तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू एका ओड्यार चडलो. ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अवचितूच इतलें खोर एक तुफान उपरासलें की लारां ओड्या वयल्यान फुटूंक लागली. पूण तो न्हिजलेलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हळें, आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटाव. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी इतले बेजूड कित्याक? ओलक्या विस्वासाच्या मनशानू. मागीर उठून ताणें वाऱ्याक आनी दोऱ्याक हुकूम घालो आनी एकदम थोडाय जाली. हें पळोवन ते मनीस अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस गाय हो. वारो आनी दोर्यो लेगून ताचे आयकतात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Konkani tuka Krista. म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, एका दिसा एक बोट दोर्यांत भोंवडी करतना अकस्मात तुफान जाता आनी बोटीन आसलेलीं सगळीं घाबरतात. हांगा थंय धांवतात आपलो जीव वाटावपाक. आवय बापूय हें करतना भुरगें थंयसर आसलें म्हूण पुर्यान विसरलीं. भुरग्याक सांडून तीं आपलो जीव सांबाळूंक भायर सरूंक धांवतात. हें भुरगें थंयसर ह्या गोंदळा मदें तुफानांत शांत न्हिदून आसा. कित्याक हें भुरगें जाणा आपलो सांबाळ करूंक कोण तरी हांगासर आसा. म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, भाग्योन पावलो म्हणटा, इफ गॉड इज विथ अस, हू कॅन बी अगेन्स्ट अस. देव तर आमच्या सांगात आसल्यार आमचेर आड कोण आसतलो. नथींग कॅन सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ क्रायस्ट. कितेंच आमकां देवाच्या मोगांतली कुशीन काडूंक शकना. देखून असल्या भावार्थान तर आमी आमचें जिवीत सारल्यार ह्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमकां देव दिसतलो, देव आसतलो आनी देव मेळटलो. असल्या भावार्थान जिवंक तो आमकां आपयतना भावार्थ आमी रावता त्या वस्तूची खात्री. फेथ इज
assurance of the things we await for, and proof of the things unseen. आनी पुरावो आमी पळोवंक ना त्या वस्तूंचो, म्हणटकूच देवाक आमी पळोवंक ना. पूण भावार्थान आमी देव आजीर आसा. ह्या थोड्या वेळान हो चलतो उंडो जेजू आपल्या मासा रोगतान बदलतलो, घेयात आनी खायात म्हूण आमकां दितलो. क्रिस्ताची कूड यादनीक म्हणटा तेन्ना आमी भावार्थान म्हणटा आमेन. I believe that Jesus is present in this host. ह्याच भावार्थान आमी जेजूक पळोवया, ह्याच भावार्थान आमची प्रार्थना करुया, ह्याच भावार्थान आमचें जिवीत जेजूच्या हातान घालून ताका फुडो करुया. देणी आमची बेडोने वेडार गायन गावया. C14 पान 30 आणि 4, C14 पेज 34. देणी आमची बेडोन हाडटा, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मोनां तूं विदा स्वीकार करून तातूंत म्हाका गोवा उडो नाजरार हाडटा. ताका जोरोस समोर विदा आमचें सुदूक सोर्वे दोयता, मानून घेवन निगोद करता. आमचो उडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो, जेजू आमचें काण जातलो. ताका जोरोस बदलतलो, जेजूच मोगोन तो जातलो. जेजू आमकां इवोन दितलो, आमचो आत्मो दादोस जातलो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें मिसा बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या आदराक सविस्तर मानून घेवं. बापा, भाग्यो तिरी नेवाचे पोरबे दिसा तुजे मोहिमेच्या मानाक आमी भेटयता तें बलिदान दोयन स्वीकार कर. आनी पवित्र सभेचो भावार्थ शाबीत सांबाळूंक तिच्या एकवटान थीर रावंक तुज्या सासणीक स्वताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. आमची काळसा उबारूया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो हिरिनव तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वावरोवन तुजी विचित्र पद बी दाखयली. हे परी
तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे उस्कोतायेंत क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ सोपून नायक पोर जोडायताय देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरोंतरी सोंतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण संसंग वेचचे आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गुदपोरगो ठुया सुम्या जेजू आमी उडो घाता आनी येता शिकले बी येता तितले पावटी तूं वैभवानी सो आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडबणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवान बापाक फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोरनी इवनाची काकलूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजो बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती झुजे भाग्योन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां बांटू दी.
तांच्या संगाता तुजी महिमा घावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमच्या सर्मराच्या नमोनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन म्हणून आमची गरजो बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताल्ल्यान पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सद्गुणा राजा क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन वत रेखता. तर आमकां तुजे उदारका कुतीन सर्व पातकां ती सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेतान राजभर चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेरे संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शेरे संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. जिविताच्या वादळा तुफानां मदें आमचे सांगाता आसतलो, आमच्या गरजांक पावतलो, आमकां आदार दितलो जेजू. हे वेळार आमच्या काळजांनी येवन आपलो सांगात आनी बोर दिता तुफानाक फुडो करूंक. ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरचें म्हाका खवना पूण जे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Rest
प्रार्थूया. भोवमोगाळ बापा, बागयोंत इरिनेवाचो उगडास काडून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. मोरो पुर्यान आपलो भावार्थ सांबाळून सर्गीचो आनंद आनी रोग साक्षाचो मुकूट तो जोडूंक पावलो. तशेंच ह्या पवित्र पोसणा वरवीं आमी त्याच भावार्था पोरमणें जियोंक आनी खरेंच पवित्रपण जोडूंक तोच खरो भावार्थ आमच्याय काळजांनी वाडूय. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वोदविदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे मोडूपकार. शेवटाचे गायन गावुया. म्हज्या आदाराक पाव. W14 5270. W14 पेज 270. Mocha